तू हांगा पळय सकयल पळय कर ऑन कर. उजवाड रे. हायमास इनॉग्रेट केल्लो आसा आनी हो सारको चड गरजेचो आसलो कित्याक लायट आमकां जायते फावटी प्रॉब्लम जाता आनी हांगासर स्कूल आसा तेंचे हॉल आसा प्लस तेंचे हे मस्जिद आसा सगळ्याक ते सारके हायमास सारको इम्पॉर्टंट आसलो आनी लायटीचे आमकां जायते फावटी प्रॉब्लम जाता म्हणटकूच आमकां सारकी गरजेचें आनी हांव सगळ्या हांकां इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंटाकूय थँक्यू म्हणटा आनी आमच्या MLAकूय थँक्यू म्हणटा. जायते काम तेणें केलें आयज जायतीं कामां इनॉग्रेटूय केल्या तेणें. कॉंग्रेच्युलेट करता हायमास्टाचेक लागून आमी इन्स्टॉल केल्लो आसा आनी सराकूय असो आमचे MLA सर हातून वाज आमकां हांव थँक्स म्हणटा फॉर इन्स्टॉलिंग दीस हायमास्ट आनी हांगा खरेंच गरज आशिल्ली बिकॉज हांगा काळोख पडटालो सामको सो तांकांय मातशें सगळे लोकांक मातशें बरें जातलें एरियान सो कॉंग्रेच्युलेशन्स वायज थँक्यू. आतां आनीक आमी थिंगा स्प्रिंगाचें इनोवेशन करूं येयलें आनी हिंगा आमी मस्जिदा कडेन त्या हायमासाचें इनोवेशन केलां. सो आमकां आमच्या सरान आमकां दिलें हे आमच्या मस्जिदा सेक्रेटरीन दिलें आमकां प्रपोजल दिलें आनी प्रपोजल घेवन आमी सराक दिलें. सरान म्हणलें कित्याक हिंगाच मस्जिद आहा स्कूल आहा आनी ते आमचे मुस्लीम भाव थिंगा नमाजाक वयतात सो हांचे काळोख पडटालो तो एक बरो इम्पॉर्टंट आसलो की हो हायमास घालपाचो कित्याक स्कूल आहा थिंगा हॉल आसा मागीर मस्जिदार नमाजाक वयतात तो काळोख पडटालो. सो आमी सराक रिक्वेस्ट केलें आनी सरांनी आमकां फावो केल्यार आमी ताका थँक्यू म्हणटा आनी आमचे JE AE आनी तांकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. Last but not the least, we from the bottom of my heart and from the entire Makhdum Ashraf Nagar society, we are thanking to the MLA, to the Sarpanch, to Zilla Panchayat Sarpanch, and the entire Panch also. The Panch is very important because he took the initiative from our side to the MLA, and within no time this high mast was installed. आणि सदा आमी देवा कडेन मागता की परतून नेक्स्ट 5 years ऑल्सो आमकां ते MLA हांगा येवपाक जाय म्हूण आनी आमकां आनी एक लास्ट आमगेली हे रिक्वेस्ट आसा आमी चालू आसा काम रस्त्याच्या लागून दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी सरान सांगलां की ते एटलिस्ट हे स्टार्टींग हांव करून दिता तुमकां म्हणून आमी वी एक्सपेक्ट द पॉझिटिव्ह वे अँड थँक्यू व्हेरी मच. थँक्स फॉर एव्हरीथिंग.